सोडटा आयच्या दिसाचे सोरपुसो तुका दुनिया ते भेटोयता दिसा फातोडू देताना काळजातले उद्गार सुटता आयच्या दिसाचे सोरपुसो तुका दुनिया ते भेटोयता संकोष्टांनी सोता तुका उसक्या कोपीन सोता तुका कुशालपणान सोता तुका सगळी कोडे सोता तुका संकश्टांनी खुशालपणान सगळे कडेन सोदता तुका ही उतरां गावून दोनया देवाचेर आमचो भावार्थ आमी दिसाचे सुरवातेकूच उचारला. ह्याच भावार्थान मिसाचे पेटींत वांटो घेवया. आयच्या दिसा आमी मागतले हांव मिसान अलेक्शियस पेरेरा आनी ताचे फामिली खातीर दिन वाचून भेटयता. तशेंच मागुया मारियो डायस ताचे खातीर ताचे भलायके खातीर, तशेंच जेन्सी मेंडीस ताचे भलायके खातीर मागतना मागुया बेर्नादो मेंडीस ताचे खातीर. तेगे सिस्टरीन कितें भशेन दुयेंत आसा मागूंक लायला. ट्रातामेंट तिचो चलता बरे भशेन जावं मागूंक लायता. तसोच एकलो कुवेटाक कोवीड पिडा जावन बरोच पेरीग आसा ताचे खातीर मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आयज बाग्योंत आंतोनीच्या त्रेजेनाचो दुसरो दीस आनी आमचो विशय प्रश्नान दुकान तीर रावूंक आमची दिश सासनीक जिविताक लावया. मोगाल बाबा भयणीनो, जिवीत आमकां देवाचें फुकट देणी आनी मरण सासनीक जिविताचें आपोवणी. जेजू म्हणटा, आमचो देव मेलेल्यांचो न्हय पूण जिवी आसलेल्यांचो. तर ह्या संवसारांत जियेतना प्रश्न दूख कोंत आसतलीच. आमी सगळ्या तीरपणान देवाच्या उतराच्या उजवाडान आनी भावार्थान हे संवसारी यात्रा करूंक गरज. जाल्यारूच शेवटी सासनीक जिवितान भितर सरूंक पावतले हांव. असलेच जिविताचे दीश लावून जियो बाग्योंत आतोनीक फुडें घालून मागुया. आयचो विशय आतांच आमी आयकला. आमच्या कोश्टां दुकान थीर रावया. आमची दिश्ट सासनीक जिविताचेर लावया. आनी पवित्र मिसाचे पेटेक बरे भशेन तयार जावं आमची पातकां ओळखून घेवया, बोक्षणे मागुया. कितले फावटी भोव करून आमच्या आडखोळी आनी खोती दुखी मदें आमचो भावार्थ आल्लो, आमचो विस्वास आनी बोरवांचो आमी सोडलो. सोमया काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. कितले फावटी भोव करून कोणें आमकां वायट केलां तेन्ना वो आमकां त्रास पडटले आसले तेन्ना आमचो मोग निवलो आनी मोगाच्यो करुण्यो आमी सोडल्यो. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. ह्या मिसा वरवीं आमचो भावार्थ जिवो आनी थीर जाल्लो, आमचो बोरवांचो चडलेलो आनी देवा आनी पेल्या तांय आमचो मोग पेटलेलो आमकां जाय. तर हेंच मागून नम्रतायेन म्हणुया, सोमया काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, तुजी मांडा वळख केदी चुकोना. नश्टें तें सगळें आमचे थावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी. हें आमी कालत्या काळजान मागता. आमच्या स्वामी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता.
सासणाच्या सासणांक Amen. तोबिताच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हज्या दुकांत हांव रडूंक लागलो आनी विलाप सोडून हांवें अशें मागणें केलें. सर्वेस्परा तूं प्रमाणीक आनी तुज्यो कोरण्यो प्रमाणीकपणाच्यो. सोकल्यो तुज्यो वाटो काकूत आनी सोत आनी तूं नितीवंत नितीदार आनी तुजे निवाडे सदांच नितीचे. देखून सर्वेस्परा म्हजो उगडास कोर, म्हजेर तुजी नदर घाल आनी म्हज्या पातकांक लागून आनी तुज्या दोळ्या मुखार नेणारपणान केल्ल्या चुकी पासत तशेंच म्हज्या पुर्वजांच्याय चुकी पासत म्हाका खास्त लावू नाका. आमी तुजेर पातक केला आनी तुज्यो आज्ञा मोडल्यात. आमचे लुटून भरूंक तुवें निर्मिलें. गुलामपणाचे आनी मोरणाचे स्वाधीन तुवें आमकां केलीं. आमकां तुवें शिंपडायलीं त्या सगल्या राष्ट्रां मदें खबरांचो, खेबाळांचो आनी केडण्यांचो माल आमी जावंक तुवें निर्मिलें. तुजे कायदे आमी पाळूंक नात, ना म्हूण तुजे मुखार स्वता पोरमोणे आमी चलूंक ना. देखून म्हज्या चुकी पासत आनी म्हज्या पुर्वजांच्या पातकां पासत आमकां फावो ती खास्त लायताय तेन्ना सोकले तुजे निवाडे सारके. देखून आतां म्हजे सोरी तुका जाय तें हें. तुजे खुशे पोरमोणे म्हजो प्राण काड. ह्या संवसारांतलो भायर सरून परतून हांव मातयेंत वचूंक सोदतां. कित्याक जियोंचे परस मेल्यार म्हाका अदीक बरें. बेश्त्योच म्हज्यो केडण्यो मोसकोऱ्यो करतात. देखून बोव व्हड म्हजें दूख. सर्वेस्परा तुज्या हुकुमान ह्या दुकांतलो हांव सुट्टलो म्हूण रावतां. सदांकाल हांव जिवंक जाय त्या म्हज्या घरा म्हाका वचून दी. म्हजे वेली तुजी नदर काडूं नाका. त्याच दिसा मेदियेच्या एकबाताना गांवांत साराक रागवालाचे दुवेक अशें घडलें. तिच्या बापायच्या चाकोरणीन तिका अपमान केली. तिका 7 पावटी लग्न केल्ली आनी आस्मोडियोसान ह्या सगल्या वण पाश्ट वेवसारान तिच्या न्हवऱ्यांक एका फाटल्यान एकाक तिचे लागीं गो बायल कोशी एकवटचे आदींच जिवेशी मारलोले. चाकोरणीन म्हणलें, होय, तुज्या गोवांक तुवेंच जिवेशी मारल्याय. तुका 7 गोव आसले आनी तांचे एकल्याचे पोरयान तुका एक तरी भुरगें जल्मूंक ना. तर तूं आमकां त्रास कित्याक दिताय? ते मेले देखून तांचे बरोबर तुंय मोर. तुका पूत ना म्हूण दू पोरयान जल्मलेली पळोवंक आमी उरोना जावं. हें आयकून त्या दिसा ती खोंतींत बुडली आनी आपल्या बापायच्या वयल्या कुडांत वचून थंय गोळ घेवंक ती सोदताली. पूण तिणें आपणाच भितर म्हणलें, म्हज्या बापायची हांव एकलीच धूव. हांव अशें केल्यार तो लोचयेक सांपडटलो आनी म्हाका लागून तो फोंडांत पावूंक खरो. हांव गोळ घेना जाल्यार अदीक बरें. पूण म्हज्या जिवितान केडण्यो आयकूंचे सुवातेर म्हजेर मरण धाड म्हूण सर्वेस्परा लागीं मागल्यार चड बरें. हे पावटी तांचे दोगांयचे मागणे बरोबर मोयमेवोन देवा मुखार पावले आनी दोगांयच्या गोरजांक पावूंक देवान राफाएलाक पाठयलो. देवाचे उतोरे. देवाची व्हडकान. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. म्हणुया, तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला. म्हाका फटोवंक दिवं नाका. म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवं नाका. तुजेर विस्वास ठेवतात ती कदींच फटोवची नात.
जी कोण दिल्ले उतर बेपोरवेन मोडटात तींच लोचेक सांपडटली. सबाब तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका तुजी जानवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारूक. सबाब तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. तुजी काकूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्या पुर्विल्ल्या काळांचो मोग मनान दवर. म्हजे तोरणे पिरायेच्या पातकांचो उगडास दवरूं नाका. बोगोर माये मोगान म्हजो उगडास कोर. सबाब तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. सर्वेस्पर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन व्हरता. दुर्बलांक आपली वाट दाखयता. सबाब तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. सगळीं उबी रावया. Sorvespora, suisu sorvespora, sorvespora, suisu. Sorvespora, suisu sorvespora, sorvespora, suisu. सोमी म्हणटा पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणांक मरचो ना. Sorvespora, suisu sorvespora, sorvespora, suisu. Sorvespora, suisu sorvespora, sorvespora, suisu. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुझी सोबे आसो. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमा. मोहिमा तुका सौम्या. साधुकी पक्षाचे मनीस पुनर्जीवनपण ना म्हणटात. जेजूशी येवन तांणी ताचे कडेन विचारले, गुरुजी, मोइसेसान अशें बरयलां, भुरगें बाळ नासतना कोण एकल्याचो भाव आपले बायलेक फाटल्यान दवरून मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक संसत उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो एके बायले लागीं लग्न जालो आनी संसत नासतना मेलो. आनी दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी मेलो. ताकाय संसत ना जाली. आनी तसोच तिसरो ते जिन्सी 7 जाण तिचे लागीं लग्न जाले, पूण भुरगें बाळ ना जालें. सगळ्यां निमाणी ती बायलोय मेली. तर 7 जाण तिचे लागीं लग्न जालेले म्हणटोच पुनर्जीवनपणान सगळीं नव्यान जिवंत जातलीं तेन्ना तांचे भितरल्या कोणाची पोतीण ती जातली. आनी जेजून प्रतिपाळून तांकां म्हळें, पवित्र पुस्तकां न्हय म्हूण देवाची पदवी तुमी नकळो देखून तुमी अशें चुकतात न्हय. मेलोल्यांतली नव्यान जिवंत जातोच दादले तश्यो बायलो लग्न जायनात. बोगोर सर्गीच्या देवदूतां सारकीं जातात. मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणा संबंदी पळोवया. आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हांव अशें देवान मोइसेसाक सांगलें म्हूण ताच्या पुस्तकार जिलकुटाची खबर मेळटा थंय तुमी वाचूंक ना बी. मेलेल्यांचो न्हय, बोगोर जिवी आसलेल्यांचो देव तो. तुमी भोव चुकतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. Wakani tuka Krista. बोगाळ भाव भयणीनो, एब्राहम लिंकन अमेरिकेचो एक नांव वस्तो
राष्ट्राध्यक्ष जावन गेलो. तसोच आख्खो संवसारभर एक बरो फुडारी म्हूण ताची इतिहासान नोंद जाल्ली आसा. एक बऱ्यांतलो बरो फुडारी. ह्या देशाचो राष्ट्राध्यक्ष तो 1860 वर्सां 1860 वर्सां ताणें ह्या देशाची झुटी आपल्या हातान घेतली. प्रेसिडेंट तो जालो. म्हूण ह्या पदार पावपाक, प्रेसिडेंट जावपाक ताका 30 वर्सां लागलीं. 30 years. 19 कितलेच फावट तो एलेसांवांक बसलो, पडलो, पिड्ड्यार जालो. सुमार 30 वर्सां ताणें हो आपल्या काळजान आसलेलो आवडो एक फुडारी जावपाचो ह्या देशाचो 30 वर्सां तो आवडो पुरो करपाक ताका 30 वर्सां वाट पळोवची पडली, रावचें पडलें. जायत्यो आडखळी ताका आयल्यो. ताची थोडी ताचो जिवितांतली काणी हो इतिहास हिस्ट्री म्हळ्यार अशी. 1832 वर्सां पयलेच फावट तो एलेसांवांक कसो उबो रावलो. 1832 he was defeated for the legislature. कायदे मंडळाचो ताणें ह्या एलेसांवांक कायदे मंडळाच्या तो पयलोच उबो रावलो, हारवलो. 1833 वर्सा 1833 ह्या वर्सा ताचें बिझनेस आसलें तें पडलें. His business failed. 1836 वर्सा 1836 तकलेन आल्लो. नेरवां फ्राक जाली. He had a nervous breakdown. 1843 वर्सा 1843 he lost the nomination for Congress. काँग्रेस म्हळ्यार आमची काँग्रेस BJP तसलें न्हय, पार्लमेंटांचो फेडरल पार्लमेंट ऑफ द US. थंयसर पिड्यार जालो. 1845 1845 ह्या वर्सा he was defeated for the Senate. थंयसरूय हारवलो. 1856 वर्सा 1856 ह्या वर्सा he lost the nomination for vice president. उपराष्ट्राध्यक्ष जावपाक थंयसरूय तो हारवलो. And then in 1860 he was elected president. आनी 30 वर्सां सुमार ताची अशी हारोवपाची काणी ताची जाली. He was acquainted with failure. एका फाटल्यान एक ताच्या जिवितान अपेस आयलें. पूण आपलो धीर ताणें सोडलो ना. आपलो विश्वास भावार्थ सोडलो ना. हाचो जाबाबान लागून आमी म्हटलां तुजेर म्हजो विश्वास हांवें दवरला सर्वेश्वरा. असलींच ताची भोगणां, ताची चिंतनां. देवाचेर विश्वास सोडलो ना. एक फावट ताचो मेंटल नर्वस ब्रेकडावन जालो, पूण आपणाक सांवरून ताणें घेतलो. फुडल्या जिविताक फुडो केलो. कितल्या जाणांनी घडये ताची खेपाडां केलीं आसतलीं. आरे तुका आनी हें कोणें सांगलां एलेसांवां, दुसरें कितेंय कर, तुका हें कोणें सांगलां. आमचे भाशेन आमी म्हणटा बोटांक तारवां आनी तारयाक गोरवां कोणें सांगल्यान. बोटांचें काम बोटानूच करपाचें, व्हडें चलोवपाचें न्हय. आनी व्हडेकाराक गोरवां राखपाचें जावचें ना, जमचें ना. बोटांक तारवां, तारयाक गोरवां. ताकाय म्हटलां आसतलें तुका हें कोणें सांगलां एलेसांवां फुडारीपण. तूं सोड. आनी तो प्रेसिडेंट जाल्या उपरांतूय ताचो तो देश त्या काळार कठीण परिस्थितीन आसलो. कित्याक जायतीं वर्सां नागरीक झूज थंयसर चलतालीं, सिवील वॉर. आनी ह्या झुजाक लागून तांची सगळीं प्रशासन सगळें हाल्लेलें कोलमडून पडलेलें. परिस्थिती बिकट जाल्ली अमेरिकेची. आनी हे परिस्थितीन ताका तो जिखून आयलो, प्रेसिडेंट जालो. आनी तो म्हणटा, he says
God selects his own instruments and sometimes they are queer ones. म्हळ्यार विचित्र भाशेन देव मनशाक आपले ही गॉड सिलेक्ट्स हिज ओन इंस्ट्रुमेंट्स, आपली हातयारां देव आपुणूच वेंचून काडटा आनी ती केन्नाय विचित्र भाशेन दे आर क्वियर समटायम्स. For instance, he chose me to steer the ship through a great crisis. हे परिस्थितीन अमेरिकेच्या ह्या देशाचे परिस्थितीन देवान म्हाका वेंचून काडला. ह्या वर्सा हें रिजर्व कशें म्हाका दवरलेलें, कित्याक हे परिस्थितीक फुडो करपाक दुसऱ्याक कोणाक जावचें नासलें. Another man might have collapsed under the ordeal, but not Abraham Lincoln. दुसरो जाल्यार हें सोडटलो आसलो, हें नाका म्हणटलो आसलो. हो देश आतां चलोवंक जाय, सगळी बिकट जाल्या परिस्थिती ह्या झुजाक लागून. आनी हो ताचो बावाड. एका दिसा हांव जिखतलो, एका दिसा म्हजो आवडो हांव पुरो करूंक पावतलो, हो ताका बोरवासो आसलो. आमी हिंदी भाशेन काय बरें गीत गायता, हम होंगे कामयाब एक दिन, बरें गीत. आमी एका ना एका दिसा आमकां जैत मेळटलें, जैतिवंत जातलें हांव. हें ह्या मनशान ओळखून घेतलें. एक ना एक दीस म्हाका हांव त्या पदार पावतलो, आनी ताचो तो बोरवासो बावाड. विश्वास ताचो आसलो. मराठी भाशेन एक बरें सांगणी आसा, आलेले आभाळ निघून जाणारच, रात्री नंतर पहाट होणारच आहे. आलेले आभाळ निघून जाणारच आहे. आभाळ म्हळ्यार मोड आयलां, मोडप कोसळोन पडलां, आयलां तें, कुपां आयल्यान ती निघून जाणार आहे. ना जातलीं, फुडें वेतलीं. फाटल्या दिसांनी आमच्या गोंयांत व्हडलें मोड जालें. तैक तें मोड 24 वरां उरलें, मागीर फुडें गेलें, उरोंक ना. आलेले आभाळ निघून जाणारच आहे, रात्री नंतर पहाट होणारच आहे. काय बरें उतर. रात जाल्या उपरांत सकाळ उफातें जातलेंच. ह्या मनशान हें ओळखून घेतलें. मोडार मोडां आयलीं, वयता थंय डिफीट, वयता थंय सेटबॅक. ताका फुडो करपाक ताचो विश्वास देवाचेर आसा. तोच म्हणटा, देवान म्हाका हें वर्स दवरलेलें प्रेजिडेंट कसो जावपाक आनी हो देश चलोवपाक. इतली कठीण परिस्थिती. ह्या मनशान ओळखून घेतलें, चौकांतल्या रेड सिग्नल पडटोच ट्रॅफिकाचें मातशें रावलें म्हणटकूच ग्रीन सिग्नल येतलें. कठीण परिस्थिती आयल्या, मोडार मोडां येतात, वयता थंयसर हारोवता. पूण एक ना एक दीस हिरवो भावटो म्हाका दिसतलो, दिवो दिसतलो. तातूंतल्यान ताणें एके भशेन वाट काडली. ताच्या मेजार बरयल्लीं उतरां सदांच आसतालीं. एक फावटी ताणें दवरलेली मेजारूच, दीस टू शाल पास अवे. हें पासार जातलें, ना जावन वयतलें. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां, तो बेताचें मागणें, तो बेत देवाक मागणें करता आनी मागणें करता करता निमाणो शीण करता आनी म्हणटा, सायबा हें म्हज्यान सोंसूंक जायना. हांव जालां केण्ण्याचो बाल, खोबराचो, खेबडाचो आनी केण्ण्याचो माल. आमी ह्या वेळार जाल्या, त्या खातीर आतां कितें कर सायबा, तुजे खोशये प्रमाणे म्हजो प्राण काड, म्हजो जीव काड. बेश्ट्योच म्हज्यो केण्ण्यो आनी मस्कऱ्यो करतात, देखून हांव भोव व्हड म्हजें दूख. सर्वेश्वरा, तुज्या हुकुमान ह्या दुखांतलो हांव सुटलो म्हूण रावतां. सदांकाल हांव जियोंक जाय त्या म्हज्या घरा, म्हळ्यार तुज्या घरा म्हाका वचून दी. म्हजो वेळ, म्हजे वेली तुजी नदर काडूं नाका. वर म्हणटा, म्हाका आतां सोंसूंक जायना. आय कॅनॉट बेर इट, आय कॅनॉट फेस इट, टेक माय लायफ. आनी साराय तसलेंच मागणें करता, जीव दिवंक वयता, पण तरी ताका ओकमान करता. तिका भुरगें बाळ नासलें आनी एक चाक करून तिची खेबाडां करता. तुका एकूय भुरगें जावंक ना, 7 घोव आसले ते मेले सगळे. तूं दृश्टी बायल, तुजें भुरगें बाळ आमकां पळोवंक आनीक मेळोवंक नाका. आनीक
की तिका सारके सोकला घालता. आमी म्हणटा आमचे भाशेन एक म्हणणी आसा, माडा वयल्यान पडलेल्याक पिड्यांनी मारचो न्हय. माडार्थान पयलोच पडला आनी तो खोवला, ताका आनी पिड्यांचो मार दिनाका. तो घडये चोरूंक गेल्लो जाय, तो कितेंय जावं नाल तुजें, पूण पडलो माडा वयलो पिड्यांनी आनीक ताका मारूं नाका. पयलोच माडार्थान दुखवला. तशी ही चाकोरून हे वस्तोरेक साराक भुरगें बाळना आनी तिच्या दुखान आनीक दूख घालता. आनीक जावंक नाका, आनीक तुका भुरगें बाळ जावपाक पावनाका असली शिराप कशें. आनी ती कितें करता, कुडान बापायच्या वयल्या कुडान वचून गोळ घेवंक ती सोदताली. हांव आतां जीव दिता, हें सोंसूंक जायना. पूण तिणें आपणाच भितर म्हळें, म्हज्या बापायची एकलीच धूव हांव अशें केलें जाल्यार तो लोचेक पडटलो आनी म्हाका लागून तो फोंडान पावूंक खरो. हांव गोळ घेना जायल्यार अदीक बरें. आनी ह्यो केडण्यो आयकोचे परस आपणाचेर मरण धाड म्हूण तोपिता भाशेन ती मागणें करता. आनी हें तांचें मागणें आयकल्या उपरांत राफायलाक दोनी देव आपयता. विस्वासान ती मागणें करतात. तुजेर आमचो विस्वास हांवें दवरला सर्वेश्वरा. आमी जाबाब म्हटला पळय तो, तसल्या विस्वासान ती मागणें करतात. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेश्वरा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. आयज आमी जाबाब म्हटला, तुजेर आमचो विस्वास हांवें दवरला. म्हाका फटोवंक दिनाका, म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवं नाका. आईचो जबाब. आमकां जर देवाचेर विस्वास आसा जाल्यार आमी ओळखून घेतले. हांव संवसारांत हो संवसार उजवाड तसो काळोख, तातूंत दूख तशें सूख आसा. देवाचेर विस्वास आसा तेन्ना आमकां दूख सूख आसा हें आमी ओळखून घेतले. हांव संवसार उजवाड तसो काळोख, तातूंत दूख तशेंच सूख आसा. संवसारांत सूख म्हणटा तें कोणाक आसूं. दोगोच मनीस सुखी संवसारांत आसतात, ते म्हळ्यार एकलो पिशे मनीस सुखी आनी दुसरे ल्हान भुरगीं. तांकां खबर ना जिवीत कितें. आनी पिशांकूय उरलेल्यांक सगल्यांक दूख सूख आसा. आनी दूख सदांच तशेंच उरना. आलेली आभाळ निघून जाणारच आहे, रात्री नंतर पहाट होणारच आहे. If God sends stony paths, He provides stony shoes. देव आमच्या जिवितान फातरांची वाट दाखयता जाल्यार दिता जाल्यार तो फातरांचे मोचे आमकां दिता. वाटूच कांट्या खुट्यांची दिना, ताका बरी हारूय आमकां दिता. Christ has not asked anyone to run away from the problem of the world, but to face them and solve them. जेजून आमकां वाट दाखयल्या. कुरसाक वेंग मारली, मोरोसोर कांटे घेतले माथ्यार, पळोवंक ना, तेंच आमकां तो शिकयता. Christ has not asked anyone to run away from the problems of the world, but to face them and solve them. ताका फुडो करूंक आनी सुटावे करूंक ताणें आमकां शिकयलां. A person is happy not because everything is right in his life, but because his attitude towards life is right. काय बरी उतरां. एक मनीस खुशाल आसा कित्याक ताच्या जिवितान सगलें सारकें आसा म्हूण तो खुशाल न्हय, पूण ताची नदर जिविताक पळोवपाची नदर सारकी आसा देखून तो खुशाल. A person is happy not because everything is right in his life, but because his attitude towards life is right. आयज हो संदेश आयचो विशय आमकां हेंच करूंक आपयता. कश्टां दुखांत आमची दिश्ट थीर करुया. अब्राहम लिंकना भाशेन आमचो विस्वास घट करुया आनी सासणीक जिविताचेर दिश्ट लावुया. सासणीक जिविताचेर आमची दिश्ट हाडली जाल्यार आमी मागीर शुभ वर्तमानांत आयकलां ते भाशेन प्रश्न करूंक पडटले. हांव कोण तरी साधुकी पक्षाचे जेजूशीन येवन कांय प्रश्न घालतात. गुरुजी, तूं सांगताय पुनर्जीवन कोण आसा, दुसरें जिवीत सासणीक जिवीत आसा, खंय आसा? एक बायल आसा, ती 7 फावटी काजार जाली अशें पुराणान बरयल्लें आसा. ती आतां फुडल्या जिवितान स्वर्गीच्या राज्यान कोणाची बायल जातली? म्हळ्यार तांकां स्वर्ग आनी संवसार एकूच कसो.
आनी जेजू तांकां जाबाब दिता कितें पळय तो तुमकां पवित्र पुस्तकाची ओळख ना देखून तुमी हें उलयतात. कोण उलयता ते सादुकी. हे सादुकी म्हणटात ते त्या काळा वयले एरिस्टोक्रेटीक ग्रूप, व्हडले उंचले कुळयेचे, आनी तांकां ही केबाडां कशीं दिसली. They had become victim of their own logic. आमी जायते फावट तशेंच चिंताव. We are victim of our own logic. And we don't accept what is beyond logic. That is not correct. जें कितें आमच्या तर्कान बसना तें सारकें न्हय म्हणटा आमी. तांकांय तें समजना हें आनी खंय जिवीत आसा. त्या खातीर असले प्रश्न करता. आमचें जिवीत लातीन भाशेन म्हणटात ad maiora natus, born for higher things. Ad maiora natus, born for higher things. म्हळ्यार सासणीक जिविता. त्या संवसारी जिविता खातीर न्हय. हे सादुकी व्हडले समजताले, व्हडले कुडयेंतले संवसारा भाशेन चिंतप. आमी जाणाव चार निमाण्यो वस्तू आसात त्यो निमाण्या शेवटाच्यो, त्यो आमी केन्ना विसरच्यो न्हय. मरण, जोड्टी, स्वर्ग आनी हेमखोण, ह्यो चार वस्तू जर आमी फुडलें जिवीत ना म्हणटा जाल्यार ह्यो चारूय वस्तू आमी मानून घेयना कशें. फकत मरण आसा, मागीर काबार. देवाकूय आमी मानिना कशें जालें. त्या खातीर आमची लॉजीक देवाशीन चलना. हे पक्षाचे मनीस असले आसले, आपली लॉजीक घेवन उलयताले. हे मनीस पुराणांतलें एक उतर घेवन आयल्यात. अशें अशें बरयल्लें आसा. तूं कितें म्हणटाय? ती कोणाची बायल जातली आतां? जायते फावट आमचेय मदें असले मनीस आसात. एकलो बरोवपी म्हणटालो, इफ यू बिलीव वॉट यू लायक इन दी गॉस्पल अँड निग्लेक्ट वॉट यू डोंट लायक, इट इज नॉट दी गॉस्पल यू बिलीव बट यू आर सेल्फ. इल्लेंशें कितें बायबलांतलें कितें उतर घेवन तुका बरें लागता तें घेवन तें स्वत आनी दुसरें तूं सोडटाय जाल्यार तूं तुजेरूच स्वत मानताय, बायबलाचेर देवाच्या उतराचेर न्हय. हेय मनीस असलेच आसता. सादुकी पक्षांनी आमचेय मदें आयज असले मनीस आसात. नांव व्हडलें तांकां पास्टर म्हूण घे, थोडे तांचे फुडारी आसा तांकां पास्टर म्हणटात, बिलिवर म्हूण आसात. खंयचेय एक ओळ घेतात बायबलांतली आनी ताचेर मागीर तें उलयतात. हें सारकें ना, तें सारकें ना, आनी खेबाडां कोत्तात. इगोर्जेक वेतेल्यांचीं खेबाडां, मिसाचीं खेबाडां, ह्या मनशां भाशेन. आनी व्हडलीं व्हडलीं टायटलां, पास्टर, मास्टर, डास्टर, बुस्टर, असलीं टायटलां तांकां. तांकां पास्टर म्हणच्या आदी ते खरेंच पास्टर वो ते मिस्टर ते पयले पळोवंक जाय. कोणायकू पास्टर म्हणप तें एक उतर, थारावीक उतर, पवित्र उतर तें, गोवळी बायबलांतलें उतर तें घेवन भोंवतात. आनी आपूण पास्टर, ते मिस्टर, पास्टर न्हय ते. आनी असल्यो खोट्यो शिकवण्यो दिवन दुसऱ्याचो भावार्थ आलोयतात. एक दोतोर आसलोलो आनी तोय अशेंच उलयतालो. तो म्हणटालो, हांवें काळजाचीं जायतीं ऑपेरेशनां केल्यान म्हाका काळजान कोणाकूच ओत्मो म्हणटा तो दिसोंक ना. हांवें नेवर सीन अ सोल. आमी काळजां उकडल्यान जायत्यांची, पूण ओत्मो म्हणटा तो नाच. जशें हे म्हणटा पुनर्जिवंतपण नाच, स्वत मानिनात तशें. आनी तेन्ना एका बऱ्या पेशंटान, भावार्थी पेशंटान ताका सांगलें, डॉक्टर तूं म्हणटाय तें सारकें आसा, तुवें काळीज उक्तें करून जायत्यांची ऑपेरेशनां केल्याय, पूण ओत्मो तुका काळजान दिसोंक ना. तेच भाशेन तुवें तकलेचें जायत्या जाणांचें तुवें ऑपेरेशनां केलाय, पूण हे तकली उगडटना ह्या मेंदवान तुका विचार त्या पेशंटाचे केन्ना तरी दिश्टी पडल्यात. इंग्लीश भाशेन आमी थॉट्स म्हणटा, चिंतना. तकली उगडल्या उपरांत त्या मेंदवान तुका त्या पेशंटाची चिंतना हो विचार दिश्टी पडल्यात. दोतोर म्हणलो ना, म्हणटकूच तो विचार करिना जालो, ताची चिंतनी तो कांय चिंतिना जालो, अशें ताचो समज घेवपाचो दोतोरा लागीं जाबाब नासलो.
एक पाद्री ताची 50 वर्सां जाल्लीं खंय गोल्डन जुबली पाद्रीपणाची आनी सगलो लोक ताका म्हणटालो लॉंग लायफ लॉंग लीव फादर आनी कितें कितें विश करताले लांब जिवीत मेळूं. तेन्ना त्या पाद्रीन बरें सांगलें तुमी सगल्यांनी म्हाका लांब जिवीत मागलां पूण म्हाका लांब जिवीत नाका म्हाका जाय सासणीक जिवीत. आय वॉन्ट इटर्नल लायफ. लांब जिवीत मागूं नाका म्हाका सासणीक जिवीत. जेन्ना आमची दिश्ट सासणीक जिविताचेर आसतली तेन्ना आमकां ह्या आठ्या विट्यांक बरे भाशेन फुडो करतले हांव. ह्या आठ्या विट्यांनी प्रश्नांनी आमी थीर रावतले हांव. जें कितें देवान सांगलां तें आमी मानून घेतले हांव. बायबलाची देवाच्या उतराची आमी खेबाडां करचे ना. आयज टॅक्नॉलॉजी ती वाडोवन जाय ती आमी कितें कितें उलयता हांव. ही पिडा आयल्या ताका कोणा लागीं जाबाब ना. आयज विज्ञान विज्ञान गिन्यान टॅक्नॉलॉजी आयज फेल जाल्या आनी सगलो लोक हे पिडेन कश्टवता जाबाब ना. जॉर्ज वॉशिंग्टन अमेरिकेचो राष्ट्राध्यक्ष म्हणटालो विदाउट गॉड एंड द बायबल वन कॅनॉट रूल द वर्ल्ड. कोण सांगता? जॉर्ज वॉशिंग्टन पयलो प्रेसिडेंट राष्ट्राध्यक्ष अमेरिकेचो. विदाउट गॉड एंड दी बायबल वन कॅनॉट रूल द वर्ल्ड. अशें तर ह्याच दोनया देवाचेर आमचो थीर विस्वास दवरुया. ताणें आमकां आपल्या पुता वरवीं सासणीक जिवीत तयार केलां. त्या सासणीक जिविताक आमची पावलां आमी मारुया. तें करपाक आमचो भाग्यवंत आंतून आमकां वाट दाखयता. ताची पुर्बेक आमी तयार जाता. ह्याय भाग्यवंताचेर ताचे शिकवणेचेर आमी दिश्ट घालून इसुर्गेचे वाटेर आमची पावलां घालून जिवितांतल्या सगल्या मोडांक कोश्टांक बरे भाशेन आमी फुडो करूंक तुजेर आमचो विस्वास हांवें दवरला सर्वेश्वरा. हीं उतरां आमी सदांच उचारून एका दिसा हें सासणीक जिवितान भितर सरूंक मागुया. उबी रावून थोड्यो आमच्यो गरजो दोनया देवा फुड्यान दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराच्या उजवाडान आपले पोरचेक तांच्या प्रश्नांक व दुखांक देवाची बरी बुजवण आनी शिकवण दिवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. कोरोना पिडेक लागून आख्खें गोंय तशेंच संवसार प्रश्नांत आनी दुखींत पडला. ह्या वेळार आमी आमचो बाबाड सोडिना जावं पूण तिरायेन देवाक उलो मारूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. संवसारी लांब जिविता खातीर वावरतना आमची दिश सदांच सासणीक जिविताचेर आसूंक आनी हेंच जिवीत जडूंक आमी तोजवीत करूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. कोरोना पिडेक लागून मरून गेल्ल्या सगल्या सांत आंतोनीच्या भोगतिकांक देवान सासणाचें सूख फावो केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. भोव मोगाळ बापा विस्वासान थोड्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. त्यो आमच्या बऱ्याक जाल्यार फायद्याक जाल्यार त्यो आमकां मेळो अशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. पेठणीच्या वेळार गीत गावया. C19 पेज नंबर 36.
Suka fula koshta kate it's amgele chine vate Ata bapa betu tuka unyani sorya vana Legiami somorpita te tu manun gemur matau malgodiacha masarokta mislantunge tuyat pona म्हज्या बाबडीनं म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सोबीच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून काकलूच सारा बापा तुजेर पातयेवन तुका बेटवणी करच्याक हे वेदी भोंवतणी आमी जमले हांव दया करून आमची पातकां बोगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमची सोबे आसो आमची काहळ जावं बहारुया आमी ती सर्वेस्पराताय पारता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया वैश्य आमी करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीदार आनी सासणाच्या देवाक सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरमतांव जिव्या बावाडतान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टांव थीर परवाशान ताच्या मोहिमे वंतण्याक ओतरेकतांव देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव Povit, povit, povit Nol baranzo sordes por tu Sol cali samsar bolya Tuja voi pova Un sorrito casuizo Soves forace navi et atacasoi un sorgi tu casuizo बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरण संसोगवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो गदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समर्पण तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली पण नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनीक सोमेस्त मनशां बासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावाडताचो गोट परगोटोया Gesù melo, Gesù জীবন চালাও, Gesù নব্যারে তোলো। Gesù melo, Gesù জীবন চালাও,
Gesù mowiam Jego. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जेवणपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी ही चोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोवडी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जेवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. एब्राहम लिंकन आपल्या मेजार फाटी बरयल्ली तकटो लायिल्लो दीस टू शाल पास अवे हें सोरोन वेतेलें जिवितांतलें वादळ मोड. आलेले आभाळ निघून जाणार आहे, रात्री नंतर पहाट होणारच आहे. असल्याच बोरवाश्यान, थीर बोरवाश्यान आमचें पयण करूं आनी एका दिसा सासणीक जिवितान भितर सरूं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणींत पडून दिवं नाका पण वायटांतली आमकां सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निभार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. स्वर्गेंच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बोरवाश्यान वतरायता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या पावाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली हो देवाचो पूत सगळ्या कोश्टांक आकांताक थीर बोरवाश्यान फुडो करून आमकांय वाट दाखयल्या. ताच्याच पावलांनी पावलां घालून जियोंक आपयली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कमुनाच्या वेळार गीत गावया. D42 पेज नंबर 71. Tudzież partnerem Jezu walczogolia Bóg nami morta Jezu walczogolia Tudzież partnerem Jezu walczogolia
걸려 부기남이 모르다 지수 왕자 우려 집이 따져 웃겨 말가 지수 왕진 위수 왔다 오로냐뼈 숙여 사겨 지수 왕진 웃가 Tuđic patljamita Čisu vam čakolja Bukinami morta Čisu vam तुका देवा हांव उलो मारतां तूं म्हाका जाप दिताय म्हाका कान दी म्हजीं उतरां चित दिवन आयक प्रार्थोया सर्वेश्वरा आमच्या बापा तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय बोगोर सोतान आनी कोरण्यांनी तुजे तांय आमचो पावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सर्गीच्या राज्यान भितर सरोंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं Amen. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो तुमची सोबे असो सर्वपवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं Amen. वचून यात सासणीक जिविताचेर दिश्ट लावून संवसारी पयण करूंक तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार मागणे भाग्यवंत फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सात हातून सातांतून बोगता मध्ये भक्तामध्ये भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाडा आणि मोवाडा त्या उलोवपांच्या त्या उलोवपांच्या मोगापाचो मोगापाचो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या तुज्या त्या तुझ्या वाखाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणापासो शेगुणापासो आनी आनी सावरो नासलेल्या सावरो नासलेल्या मोगापासो मोगापासो जोपेल्या सोबे जोपेल्या सोबे तुवें तुवें दाखयलोय दाखयलोय फावो जाले फावो जाले तुका तुका ते देणे ते देणे व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करचे करचे. ह्या या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच आनी कोणूच भोगतात भोगतात दिले ना दिले ना. तुज्या तुज्या उतराकूच उतराकूच मिलाग्री घडोवप मिलाग्री घडोवप. आनी तूं आनी तूं सदांच सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय. उचारूंक उच्चारूंक तें उतर तें उतर गरजेवंतांची गरजेवंतांचे मागणी आयकूंक मागणी आयकून उपद्र्यांक उपद्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजे सोबे तुझे सोबे केन्नाच केन्नाच निर्फोड निर्फोड जाली नात जाली नात. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत. दुकान दुकान चडफडटल्या सोबे चडफडटल्या सोबे. तुजें काळीज तुझे काळीज चुरचुरताले चुरचुरताले. दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक पुरया मेलेल्यांक पुरया तुवें तुवें जिवे केले जिवे केले ह्या या संवसारांत संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वोस तसली वोस नासली नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातोक पेल्याचें तूप पेल्याचें तूप आनी कोनिश्टाय आनी पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या आदार बगर दिल्या बगर तुज्यान तुज्यान रावनेचो रावनेचो आसलें आसलें. ती रावोन ती रावून ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुजे मागणे आनी तुजे मागणे देवाताय देवाताय भोवूच फळादीक भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जाणा जावन जावन हांव दिमेर पडलां हांव दिमेर पडलां. तुजे इमाजी मुखार तुजे इमाजी मुखार आनी सगळ्या आनी विस्वासान सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना तुका करता प्रार्थना करता. कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज चड गरज. आमची गरज दोनया भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया
हांव मागता हांव मागता ती वोस्त ती वोस्त म्हाका मेळूं म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची एके पर्यान मिलाग्रीची पुरयान गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना कित्याक कित्याक ओडतलो न्हय तूं वळतलो नाय तूं तोच मिलाग्रीचो तोच मिलाग्रीचो दोनी जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना एकाच तुज्या उतरान एकाच उतरान वडांतल्यो वड वडांतल्यो वड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालोय एबो मोवाळा एबो मोवाळा आनी मोगाडा भोगता आनी मोगाडा भोगता सांतांतून सांतांतून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच सदांच दयाळ दयाळ आनी चोरचोऱ्यांचें चोरचोऱ्यांचें जावन आसलें जावन आसलें तर त्याच दयाळपणान दयाळपणान आनी चोरचोऱ्यांनी आनी चोरचोऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानांत कानांत जो दादोसतालो सदांचतालो तुजे वेंगेन तुजे खेळूं वेंगेन खेळूं जें एकूच तुजें उतर एकूच उतर पुरो पुरो मोशा मागण्यान मोशा मागण्यान फळ मेळूं फळ मेळूं उलोय उलोय वडा भोगता वडा भोगता तें उतर तें उतर आनी मोशें आनी किरकोळ मोशें किरकोळ आनी दिनवाशी आनी काळीज दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतले उपकारांत रावतले. आमेन आमेन. आमचे बापा सुरगीच्या तुवें पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताल्लेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेश्वर देटाय सावस्त्र्या भितर तूं सुदोय आनी सुदोय तुजे कुशीचें फळ जेजू पायगन मरी देवाची माई आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमची सोबे आसूं दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन आनी सात हातूंचे विनवणेन चोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन Sant'Antoni Bocta, Sant'Antoni Bocta, Virgaci Curicia. Tuja grontar gelta, Baruch Jesu Raza. Tuja grontar gelta,